पणजीच्या डॉन बॉस्को शाळेच्या शेजाऱ्याक पेट्रोल पंपाकडे झाड कोसळले, एक स्कूटर डॅमेज झाल्या. पळयत जाल्यार वयर एक खाजा वयर आशिल्लो एकदम पेट्रोल पंपाच्या वयर, थंय पयलीं क्लियर केलें आनी आनी मागीर सकयल आयलें. चालू आसलें गार्डन दुसरे कडेन वयर कंप्लीट वयलें क्लियर केल्लें, मागीर सकयल येयलें परत. सकयल बारीक बारीक आमी पीस मारले. तुमी पळयता फाटल्यान म्हज्या एक झाड पडला हांगा पेट्रोल पंपा कडेन, तर स्कूटर डॅमेज जाल्या आनी ह्या दिसांनी खूब पावस पडटा. आयज स्कुलां सुद्दां बंद केल्या, खूब पावस पडटा म्हणून. हांव तुमच्या चारी स्टुडंट मिळ्या खातीर. मांद्रेच्या दांडोस वाड्या वयलो रस्तो उदका पोना, येरादारीक अडचण. हो जो दांडोस वाडे वॉर्ड नंबर 11 आसा मांद्रे पंचायतीचो, ह्या वॉर्डांनी वार्षीक प्रमाणे ही परिस्थिती निर्माण जाता. तो आम्ही हांगासर हे आता तातडीन ही सोय केलेली आसा तात्पुरती, कितें हांगा फ्लडींग जावपाचें न्हू. आनी आतां ग्रामस्थांनी सांगलें की थंय एक कान आसलेलो, तो कान ब्लॉकेज केल्लेलो आसा, हेकाय जाली आतां 10 वर्सां. तो पंचायत तातडीन तो कानय ओपन करपी. नुवे एका घराचेर झाड कोसळले, घरात आशिल्ल्या बायलेक मातसो मार लागला. बायले मार लागला, ते निर्लो आसलोले, तेजे नळे पडले आनी आस हाडला, तकली मार लागला, बोट कतरला आनी कांय जालें ना म्हाका. आयज सकाळीं सुमार 5 वरांचेर आमकां दिश्टी पडटा हांगासर एक ओलीचें झाड उमटोन मिंगेल बाप्तिस्ता हाच्या घराचेर पडले, नातालवाडो पात्यापूर नुवें. ताचें घर कंप्लिटली डॅमेज जालां. परवरी दमंदी गोवा कडल्या हायवेर वड कोसळल्यान रस्तो बरोच वेळ ब्लॉक उरलो. नमस्कार, आमी आज सध्या परवरी दमंदी गोवा, ही जी दमंदी वड देवती आसा थंय एक व्हडलो वड पडिल्लो आसा आनी हांगा जाम जाल्लें आसा. हांगा पुलीस आनी अग्निशमन दल हांगा स्पॉटार पावन झाड क्लियर करपाचें काम चाललो. स्टुडंटा खातीर वड जाम पडलो. साऊथ वेस्टर्न बायपासाचे काम अर्धवट आशिल्ल्यान उदक शेतांनी तुंबले. पातोड्डा नुवे बेणावली उदक आतां चडटा, जरी जर आयज चड पावस पडलो जाल्यार हे आख्खे रस्ते उदकान बुडोंक शकतात. स्टुडंट मिडिया खातीर पातोड्डा सावन सावडे. सांकवाळ पालसणा कोसळल्यान रस्तो ब्लॉक आनी MLA ते पळोवन गेला आनी आमकां दिसता हिंगा एक झाडी घातल्यार बरी. आमी आयकलां ते प्रमाणे 7:30 जालो आनी उपास रंगार रावता पळय आमचे वर्कर प्रशांत आनी राज म्हणून, तेंच्यानी म्हाका फोन केलो की हांगा लँडस्लायड जाला आनी खूब प्रॉब्लम जाल्ले आसा म्हणून. सो हांव इमिजिएटली गेलो सराक फोन मारलो, MLA सर आत्तांच येयला आनी सगळें इन्स्पेक्शन केलां. हवामान खात्याच्या शिरकावणीच्या पाठभुयेचेर शाळा कॉलेजींक सरकारान सुट्टी जाहीर केली. IMD गोवा कडल्यान रेड अलर्ट जारी केल्लो आशिल्लो, ताकाच लागून डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन जे आसा शैलेश झिंगडे आनी गोंयातली सगळ्यो शाळा बंद करपाचें थारायलो, कारण पावसाक लागून भुरग्यांक त्रास जातलो आनी सुटी वाडोवपाची शक्यता आसा. स्टुडंट खातीर रुपेश राऊत, पणजे.